देवळी क्रॉसाचे दुर्लक्ष अखेर महागात पडले. रस्त खचिल्या जाग्यार KSRTC बस पुरली. कारवार जोडा कारवाराक जोडपी रामनगर सदाशिवगड राजमहामार्गार देवळी क्रॉसिंगा काही दिसा पयलीं रस्तो खचून फार धोकादायक स्थिती जाल्ली आशिल्ली. पूण तातडीन कायमस्वरुपी दुरुस्ती न जाल्ल्यान आयतार दिसाक ह्याच जाग्यार उळवी कारवार KSRTC बसाचे फाटली चाक रस्त्यार पूर्ण वाहतूक विस्कळीत जाली. फाटले काही दिसांपासून सुरू असलेल्या मुसळधार पावसान रस्त्याचो खचिल्लो भाग आनीक कमकुवत जालो आसा. दनपारच्या सुमारास उळवीच्यान कारवाराक येवची KSRTC बस ही जागा ओलांडटाना फाटली चाक रस्त्यात खोल पुरले. हाका लागून बस जाग्यारच अडकून पडली आणि काही वेळ वाहतूक पुऱ्या प्रमाणात बंद झाली. या घटनेमुळे दोन्ही बाजून लांबच लांब रांगा लागली. बसात असलेल्या प्रवाशाक बराच वेळ रस्त्यारच थांबचे पडले. स्थानिक लोकांच्या मदतीन आणि प्रयत्नान बस भायर काढली. नंतर वाहतूक हळूहळू पूर्ववत झाली. सुदैवान या घटनेत कसलीही जीवितहानी झाली ना. विशेष म्हणल्यार ह्याच जाग्यार काही दिसा पयले रस्तो खचिल्ल्यान मोठो अपघात जावची भीती व्यक्त केल्ली आशिल्ली. पण संबंधित खात्यान फक्त तात्पुरतो उपाययोजनांचो आधार घेतिल्ल्यामुळे आज हे परिणाम दिसून आयले अशी प्रतिक्रिया स्थानिकांनी दिली. रामनगर सदाशिवगड राजमहामार्ग हो जोडा दांडेली आणि कारवार हांकां जोडपी म्हत्वाचो मार्ग आसा. रोज शेकडो वाहनां राजपरिवहन बस आणि अवजड मालवाहू ट्रक ह्या मार्गान ये जा करतात. म्हण रस्त्याचेर खचिल्ले भाग तातडीन दुरुस्ती करणं कायमस्वरुपी उपाययोजना करची गरज आसा. नातर येवच्या काळात मोठो अपघात जावची शक्यता नाकारू जायना अशी मागणी स्थानिकांनी व्यक्त केली. घर बांधतो असो वा घरात नवरंग दिवतो असो प्रत्येक गरजे खातीर एकाच विश्वासू ठिकाण PC महाजन दुर्गादेवी देवस्थान रस्तो सदाशिवगड कारवार. आमचे कडेन मेळटा दालमिया सिमेंट बिर्ला ओपस पेंट कंपनीचे वरायटीज ऑफ पेंट्स जसे इंटिरियर एक्सटिरियर आणि वॉल पेंट्स. तसेच उत्तम दर्जाचे पेंट्स ब्रश रोलर्स आणि सगळे पेंटिंग ॲक्सेसरीज. टाइल्स बसोवच्याक बर्जर टाइल्स एडेसिव्ह आणि वॉटरप्रूफिंग सोल्युशन उपलब्ध आसा. आमच्याकडे होम विजिट सर्व्हिस बी उपलब्ध आसा. अधिक माहिती खातीर वा ऑर्डर दिवचे खातीर स्क्रीनाचेर दिल्ल्या नंबराचेर आजच संपर्क करा. PC महाजन विश्वास आणि गुणवत्ता.